फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळींनी बरी आसतली म्हणून. चल गाईज, पाऊस न्ही पडला म्हाका दिसता आता ना ॲट प्रेझेंट, पूण पयलीं न्ही पडला. कित्याक जाणा चे ग्रावंड इज वेट, सगळ्यांनी ओले ओले आहा. तर म्हणल्यार पावस येयला आनी आतांय पडूंक जाता केन्नाय, सांगूंक जायना. म्हणल्यार आजचो दीस रेनी असो आहा आनी आज आमची स्ट्रीट न्ही बिजी दिसूंक लागला गायज चे न्ही. आनी पयसान न्ही खंयसान ॲम्बुलन्साचो आवाज, खंयसान आनी कितें आवाज, म्हणल्यार आमचे हिंगा न्ही आवाजूच आवाज गायज. म्हणल्यार दीसभर न्ही गाड्यांचोच आवाज येत रावता. तर म्हाका बरें लागता. म्हणल्यार म्हाका संवय आहा न्ही पयलींसान, म्हणल्यार अशें आवाजान रावून, म्हणल्यार बॉम्बे रावून येयला न्ही. तर म्हाका संवय आसा आवाज आनी आवाज येयना जाल्यार न्ही तेन्ना म्हाका बरें लागना. म्हणल्यार क्वायट आसल्यार न्ही तर तेन्ना म्हाका बरें लागना. अशें आवाज आसूंक जाय बॅकग्रावंडान, तेन्ना बरें लागता. ओके. आनी ते आनी आतां पल रेडी जावंक लागला आनी हांव ऑलरेडी जालें न्ही. तर वयता सकयल आनी स्टिफनूय हा किचनान, ताका वयता आनी जॉयन करता. तर चला गायज आतां निकोडया म्हणलें, च्या बिणी सगळें जालें आनी पल थिंगा येवंक लागला. आनी सारकें न्ही 8:30 जावंक लागलाय. म्हणल्यार 8:30 जावन 2-3 मिनटां जालीं गायज. पली से गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग. कशी आहे तुम्ही? कशी आहे तुम्ही? तुम्ही सगळी बरी आसली म्हणून. होय, पाऊस येवंक लागला से बारीक बारीक आनी वारें सुटला. यू गो एंड सिट बेबी, आय एम कमिंग. कॅप घालया, पावस चोडूच हा. आनी हेच आहे गायज, आतां समर येवंक लागला न्ही. तर हेय न्ही बरें फुलूंक लागलाय आनी सांजे न्ही होपफुली बरो आसल्यार पुरो वेदर, म्हणल्यार बसीन येवंक जाय न्ही म्हणून. पाऊस पात्र से गुड मॉर्निंग. हॅलो, गुड मॉर्निंग. कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली म्हणून. वय बरी आहे तेमी आनी आमी. ओके. आतां हांव पयलीं भितर येता, कित्याक जाणा भायर चड पावस हा रे. गाईज पाऊस ते दिसता न्ही. हो पावस आनी बेगीन फाट सोडना दिसता आमचो. गेल्या वर्साक न्ही समर बरो आसलेलो न्ही रे. वय बेस्ट समर आसलेलो. आनी ह्या वर्साक वय म्हाका इतलें उगडास ना, पूण न्ही समर बरो आसलेलो. सगळीं बरी हॅप्पी आसलेली गेल्या वर्साच्या समरान. पूण आतां ह्या वर्साक खबर ना. ह्या वर्साक न्ही तसलेंच आसल्यार पुरो म्हणलें प्रॉपर समर एकदम बरो. सकाळीं जाता तशें सगळीं बिजी, आपआपल्या इस्कॉलाक वयपाचें, कामाक वयपाचें, सगळीं लोक बिजी लायफ. सांज जाता तशी सगळीं वयता आपआपल्या नॅस्टान न्ही रे. तीच लायफ न्ही. सकाळीं जाली तशी नॅस्टासान भायर याय, आपआपले कितें आहा तें डेली रुटीन कराय आनी सांज जालें तशें परतून आपल्या नॅस्टान वसाय, म्हणल्यार आपआपल्या घरान वसाय. गायज हे पाकान न्ही थिंगा दिसता आसतलें तुमकां जे सगळे हे आहाय, म्हणल्यार कितें म्हणटाय तेका, एक्विपमेंट्स दवरलेले आहाय. म्हणल्यार हिंगा फेर लागला बारीकशे फनफेर अशें. म्हणल्यार एवरी मार्चान न्ही लागता हिंगा बारीकशे, आनी व्हडले आहा ते जुलायान लागता. तुमकां लास्ट टायम दाखयलेले न्ही, तर हाच येत हिंगा. म्हणल्यार म्हाका दिसता 20 तारखेसान अशें कितें स्टार्ट जाला ते. 1 वीक बुडेक आसीत, खबर ना इतलें म्हाका. पूण आतां ह्या दिसांनी न्ही पावस लागला, तर तेमचें म्हाका दिसना इतले बिझनस जाता घोडेक म्हणून. मिनटा वेदर चेंज जायत रावता. वय सारकें. तर गायज कामासान सुटले आनी बरो उजवाड आहा ते. आनी आज न्ही बरें लागूंक लागला, सगळे उजवाड आसा न्ही ताका लागून. तर आतां 7 मिनटां दाखोवंक लागलाय. म्हणल्यार 7 मिनटां आतां उबें रावंक पडटलें हिंगा. आनी थंडी न्ही बरीच आसा गायज. म्हणल्यार बरें अशें साळवोन पडला थंडी. आनी जंक्शन न्ही म्हणल्यार बस स्टेशन हे बस स्टॉप न्ही. तर सगळीं बश्यो न्ही हिंगांतल्यान डिफरंट लोकेशनाक वयताय ते. जायते व्हडले आहा हे बस स्टेशन. आनी आमची बस न्ही टायमार येयल्यार पुरो म्हणटा. ओके. तर आनी 4 मिनटां आहाय गायज.
स्टिफन सांगतालो आज घेवंक येता म्हणून पूण हांवें सांगलें नाका आसूं म्हणून येतलें हांव बशी आनी तो येवपाचो आसलेलो घेवंक म्हणल्यार थंडी आनी ह्या दिसांनी चड म्हणून पूण आतां थोड्या दिसांनी एक न्यूज मेळपाची हांव तुमचे बरोबर न्ही शेअर करतलें म्हणल्यार कितें तरी अशें न्ही चेंज जावपाचें आमचे रुटिनान तो तें जाताच तेन्ना शेअर करतलें ओके तर बस येयली म्हणटा वचया भितर तिकीट न्ही म्हाजे मोबायलान आहा तर आतां म्हाका व्हिडियो ऑन करूंक पडटलो कित्याक की तिकीट न्ही हांवें ऑनलायन काडला म्हणून पावले हांवचे आनी पावून न्ही बसला मातशें टी व्ही टायम एन्जॉय करता म्हणल्यार आज फ्रायडे न्ही तर आज मातशें सुसेगाद करपाचें तुमकां खबर आहा न्ही आनी पल न्ही म्हाका लागून करूंक लागला कॉफी ना मुसोर न्ही मातशी टी व्ही लाया म्हणलें ओके आनी आज फ्रायडे न्ही तर आज पोत्तून स्टिफनान न्ही लड्डू हाडून दवरलाय म्हाका सांगतालो हाडून दवरलाय म्हणून तर आतां चोवंक ना हांवें खंयचे हाडलाय ते आतां चयता आनी हेंय हाडलां हूंय कितें तें वॉट डॅड ब्रॉड पली भज्जी रायट तो पल म्हाका सर्व करूंक लागला गायज म्हणल्यार फ्रायडेचे न्ही मातशें डिफरंट ट्रिटमेंट मेळटा म्हाका म्हणल्यार ट्रिटमेंट म्हणल्यार आतां हेजे उपरांत म्हाजें बरें कसर निकोडपाची आहा म्हणल्यार क्लिनींग बिनी आसता न्ही फ्रायडेचे तेका लागून कॉफी बिनी पिता आनी आपलो नाश्तो बिनी कोत्ता फ्रायडेचो आनी तेजे उपरांत न्ही मातशें मोबायलार मातशें टायमपास कोत्ता आनी मागीर तेजे उपरांत वचून चयता कितें काम आहा तें म्हणल्यार बाथरूम बिथरूम क्लिनींग वन्स इन अ वीक तो करूंकूच जाय न्ही डीप क्लिनींग तर तें कोत्ता आनी मागीर तेजे उपरांत फ्रेश जाता न्हावन बिवन मागीर सुसेग घेता अशें आहा म्हाजें फ्रायडेचें रुटीन तर आतां आमच्या पली करूंक लागल्या म्हाका बरी एक स्पेशल कॉफी ओके तेका लागून रावला हांव येयलें आमचे पली थँक्यू वेलकम म्हाका मातशें न्ही बॉस म्हणलें युट्यूब फॅमिलीचे बरोबर न्ही 2 खोबरो मार म्हणलें आनी यू सेड थँक्यू वी गॉट आवर फर्स्ट पेमेंट थँक यू गायज फॉर सपोर्टिंग अस रायट फाल्यां सॅटर्डे न्ही फाल्यां स्टिशा येतलें आनी हे मॅडमाची न्ही पोत्तून सुट्टी गायज 2 weeks न्ही गो वय आनी केका लागून सुट्टी आहा ते सांगचे इस्टर ब्रेक वय म्हणल्यार आतां 2 weeks सुट्टी आहा तेका इस्टराची आतां डायरेक्ट केन्ना आहा तुजें स्कॉल इन एप्रिल आनी पलान आतां म्हाका सर्व केला आनी गरम गरम हा हूंय आतांच खावंय नाजाल्यार थंड जातलें हूंय तो खाया म्हणटा आनी तुमी याय म्हणटा खावंक गायज ते कितें जाणा आमच्या हिंगा लागीं सगळें मेळटा न्ही म्हणल्यार एशियन शॉप्स आनी अशे फास्ट फूड कॉर्नर्स बिनी सगळे आहा न्ही तर अशें त्रास पडनाय अशें कितें खावंक जाय जाल्यार न्ही जाय तेन्ना वयपाचें आनी हाडपाचें तसली खबरो